नमस्कार. आयज तुम्ही जी शिरगांवा घटना घडल्या ती पयल्यार वाचल्यार कळटलें. तर ही घटना घडपाक कारण कितें? फेल्युअर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. जे जबाबदारी जी पुलिसांनी जी घेतलेली पळय, जे एडमिनिस्ट्रेटर म्हण तूं जावं जो कलेक्टर किंवा मामलेदार आनी इन्क्लुडींग पुलीस डिपार्टमेंट, जे हांकां जबाबदारी दिल्लेली पळय तेंचे कडेन एक्झीट पॉयंटाचो ग्राफ ना. जेन्ना तुमी शिगमो जाता, कार्निवाल जाता, तेन्ना शिगम्याच्या आनी कार्निवालाच्या पयलीं तुमी डायवर्जन्स ऑफ रोड म्हणून पब्लिकेशन दिता आनी लोकांक डायवर्ट खंयसून एक्झीट पॉयंट खंय कितें आसा तें सगळें दिता. पूण आयच्या जी शिरगांवची येदी व्हडली जात्रा जाता, ते लाखांनी भक्त तेजे येता. त्या हितून तुमी फॅसिलिटीज पळय ती इतकी गर्दी जाता, थंयसर इल्लीशी वाट ती वाटेन तुमकां जी वाटेन जी सर्वीस प्रोवायड करपाक जाय ती दिना. कमिटीचें कितें जालां, कमिटीक ते खंय तरी चार पयशे मेळटा कमिटी यूज करपाक म्हणून ती स्टॉलां वाडोवन रस्त्यार तेकयतात आनी थंयसर प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटीचें कनेक्शन जें आसता तें कशें मेळटा विदीन अ पिरियड ऑफ 1 डे ऑर 2 डे तांकां परमिशनां मेळटा काय कोण कशी दिता. ते फाल्यां फायर इन्सिडेंट जालो जाल्यार कशें कितें मॅनेजमेंट कांयच ना. आमकां सादेशे गोश्टी एप्लिकेशन करता लायटीच्या कनेक्शनाक जाल्यार कितक्योश्योच फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटा आनी विदीन अ डे तांकां थंय इन्स्टॉल केलें की थंय फायराची हेजी इलेक्ट्रिसिटीचें कनेक्शन गावता. हे कशें गावता? मॅनेजमेंटान ही जबाबदारी एक्चुली मॅनेजमेंट फेल्ड हो मॅनेजमेंट. कित्याक म्हणटा की थंयसर कांयच तेंचे कडेन मॅप ना आनी आयज तेंचेर जेन्ना इतकी इन्सिडेंट जालो आनी तांकां दिसता की हो सिरियस ऑफेन्स जावन हेंचेर खंय तरी कारवाई जातली म्हणून आयज मॅनेजमेंट खंयच्या तरी एका मंत्र्यांक घेता आनी जावं आनीक कोणाक घेता आनी थंयसर ते बाय फोर्स ते सांगता की लोकांनी कॉपरेट करपाचें. म्हणून लोकांनी कशें कॉपरेट करपाचें? लोक कितके थंयसर येतले पळय ते खबर तरी आसता तुमकां. ते सन्मन जो सादो आसता, सन्मन होतो पार्टी पिवन पडटा थंयसर ड्रग्स बीन चलता पळय, तेजेर सुद्दां तुमी मॅनेजमेंट सारको प्रॉपर करता, सारके बॅरिकेड्स घालून रस्ते आडोवन थंय लोकांक आमचे वागातोर जाता सन्मान आमचो, तेका सुद्दां तुमी सारको बरी फॅसिलिटीज दिता. आनी हे जात्रा अशी आमची एक वर्सान एकदां येता आनी इतके भावूक येता थंयसर आमचे, तांकां लागून तुमचे कडेन फॅसिलिटीज दिवपाक कांयच ना. हे फेल्युअर, कंप्लीट फेल्युअर ऑफ डिपार्टमेंट एडमिनिस्ट्रेशन. तितून येयलो कोण? मेन कलेक्टर, जे IAS ऑफिसर आहा पळय ती रिस्पॉन्सिबल. आयज बरी तुमी दुख्खा वतयली, तितून कांय जावचें ना. आयज सगळ्यांची तोंडां पयल्या हांवें, CMाचे पयले, विश्वजीत राण्याचे पयले, पुलीस चड आनी खुबशे जाण येवन गेले थंयसर. जे पॉलिटिशियन इतकी वर्सां न्हिदलेले पळय ते सुद्दां आयज थंयसर पावले. कित्याक पावले? हांकां खबर आहा की देवी आमची कितें तरी सांगपाक सोदता आनी बाबा हे कितें चल्लां पळय गोंयांत, डिस्ट्रक्शन म्हणटा तेका हांव, तितल्याच किलोमिटराच्या भितर फाटीं इशू चालू आसलो मायनिंगेचो. ते तुमी कितें केला पळय घोटाळो, ते लोकांक सोड, ते लोकांक थंयसरल्या पिशान काडूं शकता, देवाक काडूं शकना. हे तुमी कितें चलयला पळय ते आतां बंद करचें. आमी कितले आसूं, आमी एक्चुली आमी सपोर्टर, पूण कितें आहा असले नाका जाल्ले जाता पळय ते आयज दिसून येयले. आनी तुमकां आतां तुमी एक अंदाज घेवचो की बाबा देवी तुमकां कितें तरी सांगपाक सोदता आनी सुधरा तरी म्हणून सांगता. इतलेंय तुमी हें करूं नाका. तर हांव गव्हर्मेंटा कडेन सोड, देवा कडेनूच सोडचें पडलें हें सगळें. गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेवचो ना, कित्याक ही फेल्युअर ऑफ गव्हर्मेंट म्हणूनच हें आयज इतकी 6 जाणांची हें जाल्या. तरी आनीक हेंच्यांनी कितकेशेच लिपोवन दवरले आसतले. 6 जाणां जाले, आज 7वो जालो दिसता म्हाका दिसता. पूण हितून इन्सिडेंट ऑकर कसो जालो तोच खबर ना. थंयसर आनीक सोड अशें म्हाका दिसता की आनीक खुबशे जाण आसूंय शकता ह्या इन्सिडेंटान. सर हांव सरकारा कडेन कांय रिक्वेस्ट करूं शकना, पूण हांव एक काशिनाथ शेटयेन आयज जें सांगलां तेणें अंडर सेक्शन कितें 100 कितें तरी तेणें ती एक्शन घेवपाक लायतलो म्हणून, जावं तो कोर्टाक वयतलो म्हणून. तो जर वयता जाल्यार आमी आमचो तेका फूल सपोर्ट आसतलो आनी म्हाजो तरी आसतलो. आनी तेणें सांगलां आपूण वयतलो म्हणून, कोण जर वचना जाल्यार आपूण तरी आसात.